एक म्हयनो 2 म्हयने आफ्टर असेंब्ली आम्ही हे असेंब्लीन रेज केल्लो इशू की हांगा आमच्या सोडियांचे सरपंच हा डेप्युटी सरपंच हा आमचो बाब विलियम हा आणि हांगासरले सगळे स्थानिक शेतकार आणि आमचो येई विनू हा ही शेतां आमचे सोडियांचे आणि मारना पंचायतीचे वॉर्ड मेंबरांक सो कितली वर्सां आमचे सोडियांचे भाव आमचे मारनाचे भाव ही शेतां लावून आपले पोट भरताले बट लास्ट 30 years ह्या लिंक रोडाक लागून यू नो वॉट बॅड स्टेट इट वॉज इन सो ताका लागून उदक चोकअप जाल्लें आनी दीस इज द करंट स्टेट मागीर आमी ते असेंब्ली हो इशू रेज करून मागीर आमचो मिनिस्टरूय हांगा येयल्लो इन्स्पेक्शनाक आनी ताणें सांगलेलें आपूण डिसिल्टिंग करून दिता म्हणून सो डे बिफोर येस्टरडे हांव परते आमच्या बाब विनूक आनी ई घेवन मिनिस्टरा कडेन गेले आनी मिनिस्टरान तांकां सांगलें वेग्याच्या वेग्यान तें काम चालू कर म्हणून सो आयज नाल्यार फाल्यां तें काम चालू जाता चालू जावचे पयले हांवें आमच्या सरपंचाक मेवलें आनी आमच्या हेणें सांगलें एक शेतकारां कडेन मिटींग घेतल्यार बरी म्हणून बिकॉज दे आर द वन्स हू नो द एवरीथींग ऑन ग्रावंड सो शेतकारांक आयज म्हणलें आपयलें विलियमानूय आपल्याच्या शेतकारांक आपयल्या आनी शेतकारांक फकत एक म्हाजें रिक्वेस्ट की आतां मशीन फाल्यां पासून चालू जातलें नाल्यार आयज पासून जातलें आख्खे ओगोत त्या शेता कडेन पावले म्हणटकूच आनी पावना पासून जाल्यार येवन इन्स्पेक्ट करचें आनी ताका गायड करचें तो शेतकार तो आपलो मशीनवालो नको तो आपलो चलयत रावतलो हुंय तरी वयतलो तुमी तेजे वांगडा रावचे तेका तुमी गायड करचो तो तुजो आयकना जाल्यार आमकां सांगचें पूण तो आयकतलोच तुमी कशें सांगतात तशें तें मशीन वयतलें इट इज एस्टिमेटेड एट 9 lakhs डिसिल्टिंग आनी तुमकां रिक्वेस्ट करता मातशें आख्खे वगत रावात सरपंच राव आमचे डेप्युटी सरपंच आनी तुमी सगळे रावात आनी हें काम आमचें हुस्को की आमच्या शेतकारांनी वेग्याच्या वेग्यान ही शेतां लावून आपले पोट भरचे हेकाच लागून हो रस्तो केला न्हू आनी येदी व्हडली ओपनिंग केल्यात सो तुमचें सोल्युशन येवन लेट द सोल्युशन कम फ्रॉम यू ऑल तुमी कितें करूंक सोदतात तें सांगात आमी करतात आनी बाब विनूक एक रिक्वेस्ट ते डिसिल्टिंग जालें म्हणटकूच रिटेनिंग सायड वॉल्सूय करचे काय ना फक्त 10 वर्सां जाली मारून दिले काय हात लावंक ना कित्याक तेका आमची शेतां पाड जाली शेतां जाय लागली फुडें हे मारता म्हणटा न्हू ते आनी कितली वर्सां वतली ते म्हाजो म्हणजे दोन्ही बराबर जावपाक जाय नाला मारपाचे डिसिल्टिंग करपाचें सोमतें म्हणजे घालपाचें आमचे कॉन्क्रीट वॉल घालपाचें दोन्ही वाटे सो आतां दिवपाचें कांय अजून येना सो आतां जे मशीन हाडल्या डिसिल्टिंग करपा खातीर तेजेर तुमी ओके आसता तुमी करपा खातीर फुडलें मारूंक ना तेणी करपाचें फुडलें करूं ना पयलें आमची 30 वर्सां जाली तिलारी इरिगेशनान जाग व्हायला आनी कॅनल ते बांदलेले कॅनल लीक्स आनी लीक्स जावन आमची सगळीं शेतां पडींग पडल्या तितून वीड्स जाले आनी सगळें वॉटर लॉक जाला आनी त्या खातीर आमकां ती शेतां करूंक मेळना आमी कितले तेंचे कडेन विनंती केली येवन बाबा मातशें ते लीक जाता ते प्रॉब्लम बेजाक सॉल्व कर आनी आमकां शेतांक आमचे रोवपाक तुमचो आदार दिया कितलेंच तेणी इतलो तो केलें ना आतां आमी थाराव घेतलो ते दीस बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन की आमी हो इशू काडून एनजीटीक मारतले एनजीटीक मारना फुडें कित्याक आमी वयतल्योच केसी कित्याक आमी लास्ट 30 वर्सां आमचें शेत करूंक ते कॅनल बांदलेले लोकांक शेत ओंपोंक तेन्ना कॅनलान क्युअर इज वर्स देन द डिजीज आमची शेतां सगळीं पाड करून दवरिल्ली आमकां आतां ती ओंपोवंक मेळना आमी एनजीटीक वयतले हे तर आमचो सुटावो तर जायना जाल्यार आमची शेतां आमकां कोत्ती वेगवेगळे जाय तेंचो कॅनलान WRDन आमकां कॉम्पेन्सेशन दिवचें आनी आमकां ही शेतां हेल्प करची कोत्ती नांगरपाक आनी कोत्ती हात ही जमून आमची सामकी सो आयज जे डिसिल्टिंग येयलेले आसा सो यू आर ओके विथ दॅट आय एम नॉट हॅपी विथ दिस बिकॉज दिस इज एट द 11th 12th रेन्स आर ऑफ द कॉर्नर इट इज वेस्ट ऑफ मनी डावन द ड्रेन